तुझ्या मोगाच्या न्हू एक फावटी तेगी भयणी म्हाका मेळोंक आयल्यो एकाच कुटुंबाच्यो तेगी भयणी म्हाका मेळोंक आयल्यो आनी तांच्या कुटुंबांत कितें कश्ट आसात शांती ना समाधान ना झगडे लढाई जाग्या विशयांत तक्रार भावा बहिणी मध्ये राग दुस्मानकाय हे सगळें घेवन म्हणजे सशें येयली आनी उलयता ती बहीण म्हणाली वय फादर म्हजो घोव बेबदो घोव पियेतालो आनी म्हाका दोस्तालो देखून तो जीव आसतना हांवें ताका कांय मोग दाखोवंक ना मात्र न्ही एका बायलेन एका घोवाचो कसो मोग करीत तसो मोग करूंक ना मात्र ताका हांव बेल्ट शेल्लें घालताली 2 दिसांचे 3 दिसांचे पयलेंचे बेल्ट शेल्लें घालतली जाल्यार खा नाजाल्यार मोर म्हणटली आतां तो मेल्ल्या उपरांत म्हाका सूख ना फादर तो मेल्ल्या उपरांत म्हाका सूख ना तशेंच म्हज्या देराची बायल मोसराळी ताका पळयतना म्हाका जायना फादर अशें घोवा विशयांत देराच्या बायले विशयांत आनी कुटुंबाच्या हेरा सान्या विशयांत ती उलोवनूच गेली आनी सगळें उलोवन जाता निमाणें ती म्हणाली फादर म्हाका शांती ना फादर म्हाका समाधान ना फादर हांवें कितले मागणें केल्यार देव आयकना फादर कुर्तींत केसी आसात फादर आवय म्हजी अंतुळणार आसा फादर कित्याक फादर देव म्हजेर आशिर्वाद घालिना म्हणून म्हाका विचारता हांवें सांगलें त्या भयणीक बहिणी तुझ्या मौन नितळना बहिणी तुझे काळीज नितळना बहिणी तुझे जिवीतच नितळना तर देवान कशें तुका आशिर्वाद दिवचो पयलें तुज्या मौनांत काळजांत कुडींत आत्म्यांत तूं नितळ जा आनी पळय अजापां विटमितां असर्यां मागण्याचो फळ आनी कितें तूं मागताय कशें तुका मेळटा पळय म्हणून हांवें ताका सांगलें देखून भावा बहिणीनो आज तू आनी हांव आमी पवित्र जाल्या शिवाय नितळ जाल्या शिवाय आमी भाग्यवंत जाल्या शिवाय आमकां देवाचो आदार करपाक मेळना देवाचे उतार आमकां सांगता तेसलोनिकेरांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांत आनी हांव वाचवार 5 आनी ओळू 23 1 Thessalonians chapter 5 verse 23 आमी कशें आसा जे म्हणून देवाचे उतार सांगता आनी केदाळा देवाचें येणे आमचे थंय जाता केदाळा जेजू आमच्या थंय येवन मनान काळजांत कुडींत बिडार करता म्हणलें देवाचे उतार सांगता 1 Thessalonians chapter 5 verse 23 ऐका समाधान दिता तो देव तुमकां सर्व वाटांनी पवित्र करूं सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या म्हणजे सोडवंदराच्या येण्या वेळार ताणें तुमच्या थंय येवन मनांत काळजांत कुडींत आत्म्यांत येवन बिडार करच्या वेळार तुमी सगळेच प्राण म्हणजे तुमचो प्राण म्हणजे जीव तुमचो आत्मो आणि तुमची कूड निर्दोषी सांभाळलेली असो परत्यान ऐका चित देऊन ऐका समाधान तुका जाय शांती तुका जाय समाधान दिता तो देव तुमकां सर्व वाटांनी पवित्र करूं तुम्ही सर्व वाटांनी पवित्र जाल्या शिवाय समाधान आमकां ना शांती आमकां ना देखून समाधान दिवचो तो देव पयलें तुमकां सर्व वाटांनी पवित्र करूं सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या येण्या आनी जेजू क्रिस्ताच्या येण्या वेळार तो येवंक तयार जाताना तो येवन तुका स्वागत करूंक स्वीकार करूंक तयार जाताना तुम्ही हांगासले आमी हर एकली सगळेच म्हळ्यार प्राण तुमचो प्राण म्हणजे जीव तुमचो आत्मो आणि तुमची कूड
निर्दोषी सांभाळली निर्दोषी म्हळ्यार दोष नसलेली सांभाळलेली असो. देखील भाव बहिणीनो, जेन्ना तुजो आत्मो नितळ जाता, जेन्ना तुजी कूड नितळ जाता, जेन्ना तुजो जीव या प्राण नितळ जाता, समाधान तुझे थंय येवन बिडार करता. जेजू तुझे थंय येवन बिडार करता. हांव आसा म्हणलो देव तुझे थंय येवन बिडार करता. देखून आज आमी सर वाटांनी पवित्र जायचे. सर वाटांनी कुडींत, मनांत, काळजांत, आत्म्यांत, जिवांत आनी आमच्या आत्म्यांत आमी पवित्र जायचे. ना तर देवाचो आदार आमकां ना, देवाची कृपा आमकां ना, विस्मिता आश्चर्य आनी बरेपण भलायकी आमकां मेळना. कित्याक तुवें आनी हांवें देवा बरी जाल्ल्या करीत, देवा सवय एकवटलेल्या करीत, ह्या देवाच्या सारक्याचे आनी स्वरुपाचे जावन जियेलेल्या करीत आमकां देवाचो आदार ना. उत्पत्ती ग्रंथ अवस्वर 1:20-6 कितें म्हणटा ऐका. उत्पत्ती ग्रंथ अवस्वर 1:20-6 म्हणजे जेनेसिस चॅप्टर 1:26. तुवें आनी हांवें देवा बरी जावचें म्हळ्यार कितें म्हळ्यार देवाचें उतर आमकां सांगता ऐका. आनी देवान म्हळें आमच्या स्वरुपाचो आनी आमच्याच सारक्याचो मनुष्याक आमी करूया. ऐकलें की परत वाचतल्यान सुवास. देवान म्हळें आनी देवान म्हळें आमच्याच स्वरुपाचो आनी आमच्याच सारक्याचो मनुष्याक आमी करूया. देखून मनशाक देवान आमच्याच सारक्याचो आनी आमच्या स्वरुपाचो म्हणून केला. देखून देवाचे सारखे आनी स्वरूप आमी जोडलेल्या करीत, देवा बरी आवानी तू आमी जालेल्या करीत देव आमचे थंय येवन बिडार करिना. आनी देवाची एक सारकें कितें जावन आसा म्हळ्यार आज हांव तुमकां दाखोवन दिता. लेवी शास्त्रांत अवस्वर 19 आनी 2 आमकां सांगता. लेविटिकस चॅप्टर 19:2 देवाचें एक सारकें. कित्याक देवान तुका आनी म्हाका आमकां ताच्या सारक्या सोर आसला, ताच्या सुरपा सोर आसला जाल्यार लेवी शास्त्र अवस्वर 19 आनी 2 लेविटिकस चॅप्टर 19:2 देव कितें जावन आसा, देवाचें सारकें कितें म्हणलें एगडी ऐका. त्या दळा तूं आनी हांव ताचे बरी जावचें म्हळ्यार कितें तुका आनी म्हाका आमकां समजतलें. ऐका. इस्रायेलींच्या सगळे सभेकडे उलोवन तांकां अशें. इस्रायल म्हळ्यार देवाची परजा, विंचून काडलेली परजा, देवान आपणयलेली परजा. देखून म्हज्या परजे लागीं, इस्रायलिता लागीं उलोवन त्या सगळ्या सभेक अशें सांग म्हणटा देव म्हजेक. आनी पवित्र जाया कित्याक हांव सरस्पोर तुमचो देव पवित्र. पळय न्ही गे, पवित्र जाया कित्याक हांव तुमचो देव, तुमचो रचणार हांव पवित्र. कशें आवय बापाय आपल्या भुरग्यांक सांगतात तुमी बरीं जाया, कशीं तुमची आवय बापाय बरीं. आनी कोणी सांगतात भुरग्यांक पळय तुज्या आवयक पळय, तुज्या बापायक पळय, तुज्या आज्याक पळय, तुज्या आजयेक पळय कितलीं बरीं, तांचे बरी जाया म्हणून दुसरी हेरां भुरग्यांक सांगिल्लेलें आसा. तशेंच आमचो सर्गीचो बाप कितें म्हणटा, पवित्र जाया कित्याक हांव तुमचो देव सरस्पर देव पवित्र. देखीन भावां भयणीनो, आज हांव आनी तूं आमी देवा बरी पवित्र जाल्या शिवाय, नितळ जालेल्या शिवाय आमी देवा सशी येवंकी सकना, देवा हातावन कितें आपणावंकी, ह्या देवाचो आदार आनी आशिर्वाद जोडूंकी सकना. कित्याक देवाचे उतारास कितल्या गुंडायन तुमकां व्हरता पळया. निर्गमनाच्या बुकांत, बुक ऑफ एक्झोडस, निर्गमनाचो बूक अवस्वर 3 आनी 1-5 पर्यंत ऐका. बुक ऑफ एक्झोडस चॅप्टर 3:1-5. निर्गमनाच्या बुकांत अवस्वर 3:1-5 मोइजे आपल्या मावाचे म्हणजे जेत्रेचे कितें बोकरे घेवन, बोकऱ्याचो हिंड घेवन येता. होरेब पर्वता लागीं येता आनी थंयसर तो हिंड सकला, पर्वता सकला सोडून पर्वता वयर वेताना ताका कितें पळोवंक मेळटा आनी कितें आयकोवंक मेळटा एगडी ऐका. देवाचें उतर आमकां सांगता. एक्झोडस चॅप्टर 3:1-5. मोइजे आपल्या मावा जेत्रोसो मिदियानाच्या याजकाचो बोकरो हिंड राखतलो.
मोइजे इजिप्तांत फोडून दावल्लो मोइजे मिदियान म्हणल्यार गांवा पावता थंय जेत्रे म्हणल्यार एका ताच्या याजकाच्या दुवेच्या मोगार पडता ताजे लागीं काजार जाता देखून जेत्रेचो तो जावय जाता आनी जेत्रेचो हिंड बकऱ्याचो हिंड सांबाळूंक जेत्रे ताका सोंडिता आनी तो बकऱ्याचो हिंड सांबाळून आसतना कितें जाता ऐका एक दीस तो आपलो हिंड आरणे उतरून व्हरून गेलो एक दीस मोइजे तो बकऱ्याचो हिंड काडून आरण्ये उतरून वता आनी तो होरेबा लागीं म्हणजे देवाच्या पर्वता लागीं आयलो होरेबा लागीं होरेब पर्वता लागीं म्हणजे देवाच्या पर्वताक लागीं येता आनी थंय सरेस्पराचो दूत जळत्या उज्या रुपार एका जिलकुटा मध्ये ताका होरेब पर्वतार मोइजेक एका जळच्या जलकुटा रुपार या बोल्या रुपार सरेस्पराचो दूत ताका दिश्टीक पडला आनी जिलकुट जळतले पूण ते लासनातले उजो उजो सगळें बोलें उलपंत आसा पूण लासना गोबर जायना ते पळोवन आसलो तो ते ताणें देखलें आनी मोइजेन म्हळें जिलकुट कित्याक लासना जिलकुट वय उजो दिसता म्हाका हे विचित्र पूण कित्याक तें जळना हे विचित्र दृश्य हांवें लागीं वचून पळोवंक जाय पळय सुद्दां ताका दिसता उजो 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 जिलकुट दिसता ताका फ्लेम्स म्हणटा आमी फ्लेम्स ऑफ फायर उज्याची जिलकुटां दिसतात पूण तें बोलें या जिलकुटें गोबर जायना कित्याक हे विचित्र आमी पळय जे म्हणून लागीं वताना देव कितें म्हणटा ऐका मोइजे ते पळोवन लागीं सरतलो ते सरेस्परान पळयलें आनी जिलकुटा मध्ये ताणें ताका उलो केलो मोइजे ते देवाक लागीं सरताना पळया भाव भयणीनो ते जिलकुट पळोवच्या आशेन लागीं सरताना जिलकुट्या मोद्या तावन देवान ताका उलो मारलो आनी म्हळें मोइजे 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 मोइजेन जाप दिली आनी मोइजेन जाप दिली आपले हांव हांगा आसा कोणाक म्हाका पळयताय तो म्हणटा म्हाका पळयताय हांव हांगा आसा आपले हांगा आसा देवान ताका म्हळें हांगा लागीं सरनाका तुज्या पांयांचो वाणो काड म्हाका लागीं सरनाका तुज्या पांयांचो वाणो काड पांयांचो वाणो काड म्हणल्यार अर्थ कितें पांयांच्या वाणाक कितें आसता पांयांच्या वाणाक कितें आसता आमच्या रितीन मंदिरांत आराधनेच्या कोपेलाक भितर येतना हांवें तें बोर्ड घाल्लें तुमचो वाणो खाण तुमी भितर या म्हणून वाणो खाण भितर या कित्याक तूं उबो आसाय तो जागो पवित्र तूं उबो आसाय तो जागो पवित्र तुजे मेळे काडून तूं म्हाका लागीं सरनाका देखून आमचे मेळे काडून आमी देवाक लागीं सरूंक जायना पळया न्ही भाव भयणीनो तूं उबो आसाय तो जागो पवित्र देखून तूं लागीं सरनाका तुज्या पांयांचो वाणो काड वाणांक लागले ते मेळे हांगासर ह्या पवित्र जाग्यार येवचें नाका खंयसर देव आसा तो जागो पवित्र आनी जर तर तुमी तो जागो पवित्र थंय तुका देव आसा म्हूण चिंतून गेल्यार तो थंयसर तुका देवाची वळख जावची ना पूण खंयसर देव आसा निजाय की तो जागो पवित्र देव आसा जाल्यार खंयसर देवाचें हें न्हय कोण हा थंय देव आसा तो मनीस पवित्र कोण हा थंय देव बिडार करता तो मनीस पवित्र भाग्यवंत देखूनच सांता भक्तां सवय देव बिडार करनासलो म्हणून मरिये थंय बिडार करनासलो जेजू थंय बिडार करनासलो म्हणून आमी पातयेवन तांकां भाग्यवंत म्हणटा पवित्र म्हणटा देखून भाव भयणी तुजे आनी म्हजे आमचे मेळ्ळें काडून आमी देवा सरशी आयल्यार आमकां देवाची कांयच करपा लाभना देवाचें उदाहरण सांगता मातेवाच्या वांजेलांत अवस्वर 5:8 ऐका कोण देवातून आदार जोडटलीं कोण देवाक पळयतलीं कोण देवाचें दर्शन जोडटलीं थंय बरोवन घाला मातेवाच्या वांजेलांत अवस्वर 5 आनी 8
मॅथ्यू चॅप्टर 5 वर्स 8 देवाचे उतार सांगता एक ऐका. नितळ मनाची कितली भागी, नितळ मनाची कितली भागी, देव तांकां पळोवंक मेळटलो, देव तांकां पळोवंक मेळटलो. नितळ मनाची भागी, देव तांकां पळोवंक मेळटलो. म्हज्या एका कांतारान तुमी आयकतात न्ही, म्हजे थंय जिये पवित्र आत्म्या, म्हजे थंय जिये पवित्र आत्म्या, सदां काळजिये देवाच्या आत्म्या, सदां काळजिये देवाच्या आत्म्या, मुझे थंय जिये, मुझे थंय जिये, मुझे थंय जिये. केदाळा देव तुझे थंय म्हणजे ते आमचे थंय येवन जियेता. जेन्ना तुझे मौन, तुझे काळीज, तुझी कूड, तुझी चिंतना, तुझी उत्तरां, तुझी भोगणां, सगळ्यान तुझे सर्वस्व, सगळ्यान तुझे जिवीत नितळ आसा, निर्मळ आसा, भाग्यवंत आसा, पवित्र आसा, त्या दाळा देव तुझे थंय येवन बेडार करता. देखूनच त्या कांतारांत आमी आयकता, मन मुझे नितळ कर, चिंताप मुझे निर्मळ कर, मन मुझे नितळ कर, चिंताप मुझे निर्मळ कर, काळीज मुझे कालते कर, जीवित मुझे बोळे कर, काळीज मुझे कालते कर, जीवित मुझे बोळे कर, काळीज मुझे कालते कर, जीवित मुझे बोळे कर, मुझे थंय जिये. तुझे मौन नितळ जाल्ल्या वेळार, तुझे काळीज नितळ जाल्ल्या वेळार, तुझी कूड नितळ जाल्ल्या वेळार, तूं चिंतनांनी, शब्दांनी, भोगणांनी नितळ जाल्ल्या वेळार देवाचे येणे, देवाचे बिडार तुझे थंय जाता. देखून कितें बरयलां परत्यान वाच बाय. नितळ मनाची कितली भागी, नितळ मनाची कितली भागी, देव तांकां पळोवंक मेळटलो, देव तांकां पळोवंक मेळटलो. देखून त्या भयणीक हांवें सांगलें, तुका शांती ना म्हणटाय, समाधान ना म्हणटाय, घरा लढाय झगडे इराराय म्हणटाय, कोर्टीन केस घाल्या म्हणटाय, आनी की आस्तीचो वांटो मेळों ना म्हणटाय, आवयक हुशार ना म्हणटाय. हांवें सांगलें, बाये भयणी पयले नितळ जा. चिंता सांगलें हांवें, तुका पळयतनाच कळटा तुज्या मतीन शांती ना, समाधान ना, तूं रेस्टलेस, तुज्या तोंडारच कळटा, तुझ्या दोळ्यांनीच कळटा राग, हगे, मसोर, जिद्द, पारीकपण, कुसाडाय. कालच एका म्हाका बहिणीचे फोन आयले आनी म्हणाले, फादर अशें जालें फादर, आनी अशें जालें, आनी म्हाका अशें जालें, कश्ट इतले जाल्यार म्हाका कश्ट दिलें, दख दिलें म्हणून त्या पुलिसा लागीं सांगतना, तुका पळयतनाच कळटा बाये, तुवें सांगचें कितें म्हणलें म्हाका समजता म्हणालो खंय. आनी तो पुलीस म्हणालो खंय, आमकां पुलिसांक आमकां कोणें सांगायचें म्हणना, तुमी उलयतना तुमकां पळयतनाच तुमी सच सांगतात गे, फोट सांगतात गे, तुमी जाल्लें उलयतात गे, जायनातलें उलयतात, तुमकां पळयतनाच कळटा म्हणालो खंय. एका मनशाक कळायचें जाल्यार भाव भयणीनो पळय न्ही. देखून हांवें हाज्या पयल्यान तुमकां सांगलां, म्हणजे की देवा सशीन वेचा पयलें तो कसो आसलो, आनी देवा तावन देवाक मेळून फाटी येताना कसो आसलो. आमी वाचता निर्गमनाच्या बुकांत, एक्झोडस निर्गमनाचो बूक, हांव वर्सवर 34 आनी वळ 29, म्हणजे बुक ऑफ एक्झोडस चॅप्टर 34 वर्स 29. पळया कितें म्हणटा आयका. एक्झोडस 34 वर्स 29. मोइजे होरे पर्वतार वेताना आनी थंय वचून देवा लागीं उलोवन देवाक भेटोवन फाटी येताना ताजे थंय जाल्ली बदलावणी पळया आयका. मोइजे सोल्ल्या शासनाच्यो फळयो, मोइजे सोल्ल्या शासनाच्यो फळयो हातीन घेवन सिनाई पर्वता वयलो, हातीन घेवन सिनाई पर्वता वयलो
सकला देवताना सरेस्पराकडे उलयल्ले वरवी सर्वेस्परा लागी उलयल्ल्या वरवी ताच्या मुखामळाची कात परजळतली म्हणून तो नेणा आसलो पण हेरांक दिसताले तुझे थंय देव पिडार करता या ना तुझे थंय पवित्र आत्मा पिडार करता या ना तुझे मन पळयतना तुझे तोंड पळयतना कळटा नेणट्या भुरग्यां पळया ल्हान ल्हान नेणट्या भुरग्यां पळया तांच्या तोंडार परजळ कितें हांसो कितें प्रकाश कितें कित्याक तांची मनां नितळ तांची काळजां नितळ तांची चिंताप नितळ तांची बोगणां नितळ तांचे सगळें जिवीत नितळ ना राग हगे या मसोर या जिद्द या परीकपण कुसाडाय ना गर्व या अहंकार ना स्वार्थ ना हांव मुझे म्हाका म्हणलें चिंताप देखून तांचे मन नितळ देखून तांच्या तोंडार केदाळे परजळ प्रकाश संतोष देखून तांकां आमी आंज म्हणटा देखून जेजून म्हळें काल नेणट्या भुरग्यां बरी जाल्ल्या करी तुमी सर्गीच्या राजरिगानान म्हणलो अर्थ तो देखून भावा भयणीन हांगा आसल्या तुमकां हांव सांगता तुमचे कडेन आस्त आसूं पुरो तुमी शिकल्या जावं पुरो तुमचे कडेन पदवी आसूं पुरो तुमचे कडेन व्हडल्यो एस्टेट आसूं पुरो तुमचे कडेन व्हडली वाहन आसूं पुरो तुमचे कडेन भांगार काही किलो आसूं पुरो या तुमच्या घरांनी व्हडले कितें म्हणटात आदल्यांचे पुराय गद्य म्हणटा आमी सिंहासन आसूं पुरो कांय प्रयोजन ना ते तुका आनी म्हाका आमकां सर्गाक वरिना तुझी आस्त बदीक तुझी ग्रेस काय तुझो दुड्ड भांगार तुझे शिकाप तुझ्यो पदव्यो डिग्रियो तुका सर्गाक वरिना तुका देवा सरशी हाडिना हांव तुमकां सांगता हांव गोंयांत आशिल्लो काल आयल्या मात्र आमी पाटी ते रेतेर देव आनी ते रेतेर जाल्ल्या उपरांत म्हाका एका घरा मागण्याक आपयलें देखून तो आनीकलो मागण्याचो भाव म्हाका आपोवन व्हरता वेतानाच आमच्या मुखल्यान एक व्हडली BMW X6 70 लाखांची गाडी येतली आनी म्हाका आपोवन व्हरचो भाव म्हणालो फादर ही गाडी कोणाची गुत्तागी ती एका पाल्यान्या देवाच्या सेवकाची म्हणालो पालाने एका देवाच्या सेवकाची म्हणालो आणि ताचे मोल 70 लाख म्हणालो BMW X6 6 सिलिंडर आणि सांगूनच गेलो म्हाका कितपटी एक व्हडले सवाल उदेलें आणि ते सवाल तुमकां उदेताले खंडीत देवाक लागीं सरचें म्हळ्यार संवसारी रितीन आमी गिरेस्त जावचें न्ही सर्गींच्या रितीन आमी गिरेस्त जावचें सर्गींची देणी आपणावची ती गिरेस्त काय जितलो तूं नितळ जाताय जितली तूं पवित्र जाता तितली सर्गींची देणी तूं जोडटाय सर्गींत आनी कसली देणी येतात हांवें तुमकां सांगलां सर्गींत येता जिविताची जर सर्वांक दिता जेजू जिविताची जर जितलो तूं नितळ जाताय पवित्र जाता भाग्यवान जाताय देवाक लागीं सरताय वाळोवन येता सर्गींत कुरपेची जर मोगाची जर देण्याची जर जानवाची जर झैर बोळ आनी कितें सो रितीची शांती समाधान आनी कितें तुका विस्नार देणी देवन येतात तस परजळ आमी पळयता मयत नितळ जालो देवाचे उतार आयकून तो नितळ जालो आमी कशें नितळ जाता आमी कशें देवाक लागीं सरता दीस वेता आमी कशें परजळटा तुमकां बेगीन दाखोवन दिता देवाच्या उतरां मुखार दाखोवन दिता देखूनच नितळ मनाची बागी देवाक ती देखतली देखून मन नितळ करा भाव भयणीनो हेरांक तुजे राग आसूं नी मोसोर आसूं नी आसूं ती आसूं दी तूं दवरी नाका तुका नाका
कित्याक तुवें देवाक लागीं सरूंक जाय, तुवें देवाक आपणावंक जाय, तुजें मन नितळ कर. आणि जर तर तुम्ही नितळ जातात भाव भयणीनो, आमी आमच्या जिवितांत अजापा पळयतल्या. आमी वाचता जोशुएच्या बुकांत आवास्वर 3 आणि ओळ 5 हे घडी ऐका. जोशुएचो बुक, जोशुआ चॅप्टर 3 वर्स 5. जोशुएच्या बुकांत देवाचें उतार आमकां सांगता, कित्याक तूं इतलें मागल्यार देव दिना, कित्याक तुज्या जिवितांत अजापांक घडानात. जायतीं जाणां येवन म्हणटात, कितले बडे आयलो फादर रेतेरेक, तुमी सांगलें देखून हांव आयलो फादर. पावाना, हांवें सांगलें म्हणून येनाकात. हांगा येवन नितळ जाल्या शिवाय, पवित्र जाल्या शिवाय अजापान जायना म्हणटात. जोशुएच्या बुकांत आवास्वर 3 आणि ओळ 5 ऐका. आणि फुडें उलोवन जोशुआन म्हळें, तुमकांच तुमी पवित्र करा, तुमकांच तुमी पवित्र करा, कित्याक फाल्यां सरेस्पोर तुमच्या मदें अजापां करतलो. फाल्यां सरस्पर देव तुमचे मदें अजापां करतलो. देवचो उतार सांगता, कित्याक अजापां जायना, कित्याक तूं आनी की काम मेळना. जावं पुरो रेते देताना इतली बहीण आयली आनी म्हणाली, फादर खासदार जावन इतलीं वर्सां जालीं फादर आमकां, पूण आनी भुरग्याचें ध्यान येना. रेतीर जाल्या मात्र थंय हॉल भरुल्लें BM हॉलांत. ही बहीण येता आनी म्हणटा, आमकां खासदार जावन कितलीं 12 वर्सां जाल्यार आमकां आनी भुरग्यांचें ध्यान मेळना फादर. हांवें कितलेंच तकले हात दवरताना इतलें सांगलें, तुमकां दोगांयक आनी देवा मदें व्हडलो एक कितें आसा, 5 गोर आसा, 2 गोर आड रावला. तो कितें म्हण पयलें जाणां जाया. कित्याक भुरगीं सरस्वराचें देणे म्हणलें शिकोवन तुमी आयकल्या म्हजी. भुरग्यांचें देणें देवांत हांव येता, मनशांत हांव न्ही. देखून हांवें सांगलें ताका, त्या भयणीक, ना, एक व्हडलो ब्लॉक पागोर तुमच्या म्हळ्यार तुज्या आनी घोवाच्या जिवितांत आसलो, तो तुमकां आनी देवाक आड रावला, तो काडल्या शिवाय जायना. तूं आयलां रे तरेक, पूण तुज्या मुखांतर तुज्या घोवा मुखांतर कितें देवाक आड रावलां, कित्याक तें देणें तुमकां मेळना, पयलें सोदून काडा म्हळें. देखून तो कितें बरयलां, पोतून वाच जोशुएच्या बुकांत आवास्वर 3 ओळ 5. तुमकांच तुमी पवित्र करा, तुमकांच तुमी पयलें पवित्र करा, कित्याक फाल्यां सरेस्पोर तुमच्या मदें अजापां करतलो. अजापां करतलो. देखून आमच्या 5 दिसांच्या रेतीरेंत सगळ्यांक केदाळ हळू जातलें, केदाळां पेकोनी मेळटली, केदाळां तांकां पलकी मेळटली. जाणात कितें तुमी, हांव कशें मांडून हाडटलो. देवाचो उतार दिवन पयलो दीस, दुसरो दीस, तिसरो दीस, 4थ्या दिसा तुमकां सुटावें बरें कुमसार जावंक अवकाश करून दितलो. कुमसार जाल्ल्या उपरांत आनी कितेंय चिंतना रुपार भोगना रुपार तुमच्या जिवितांत आवयच्या गर्भांत तुमकां दवरलेल्या घडयेतावन त्या दीस पर्यंत, त्या घडये पर्यंत कितें जाल्लें सगळें तुमकां भितरली पेकोनी, इनर हिलिंगांत तें सगळें भायर काडटलो. तें सगळें तुमकां सगळें समजोवन भायर काडलेल्या उपरांत तुमकां कळनासतना खंयची वायट सकत, दुश्ट सकत, खोटी सकत तुमचें तें आसली जाल्यार शुक्रारच्या सकाळी डेलिव्हरन्स म्हणजे संपूर्ण सुटका, सोडवण वायट सक्तेतावन, वायट खोट्या आत्म्यांतावन. आनी ताज्या उपरांत सकट धांवन येतली, हळू जातलें. कूड नितळ जाल्या, कुमसारांत सगळीं फातकां उसारन, जीव नितळ जाला, भितरली पेकोणी जावन सगळें नितळ जालां जेजूक समर्पण दिवन. आनी निमाणे आत्मोय नितळ जाला, खोट्या आत्म्याचो प्रभाव सकत सगळी तुमच्या भायर काडन तुमकां कुडींत, मोतींत आनी आत्म्यांत 5 दिसां उपरांत धोबीन तयार करून दवरलेल्या, बरें करून धुवन इस्त्री घालून तुमकां दिवंक तयार करून दवरलेल्या बरें तुमकां तयार करतलो. आनी कितले जाण धांवन येताले, साक्ष दिताले. ह्या जागांनी साक्ष दिल्या, दर म्हयन्यानी साक्ष दिल्या. कितलो हळू जालो हांव. 7 आनी 8 वर्सांचो एकलो याजक, ताणें म्हणलीं उतरां, Father Jerry, today I am feeling as though I am in the air, flying in the air म्हणालो. आज म्हाका अशें भोगता की एका सुकण्या बरी हांव वाऱ्यांत उबोन आसा म्हणालो. एकलो याजक. एक खुद्द म्हाका जाला 1995 सप्टेंबरच्या 21 तारखेर, सप्टेंबरच्या 21 म्हाकाय जाल्लें. बरें सुटावें कुमसार जाल्ल्या उपरांत, बरें इनर हिलिंग जाल्ल्या उपरांत, डेलिव्हरन्स जाल्ल्या उपरांत, जेन्ना एनॉयंटींग आयलें म्हाका जाल्लें इतलें हळू. आज पर्यंत तेंचो हळू हळूच आसा. म्हाका जड ना.
मोळा कसलो दी धरण हालोंदी या आवर येऊंदी सुनामी येऊंदी आणि कितले हे जणू पाद्र करून देत हांव जड जावंक ना हळू तसा देखून म्हळें भाव भयणीनो तुम्ही आज सरस्परा लागीं सरा नितळदा तुमचें मन नितळदा वरा उलयता हेरां उलयतात उलोवन तांकां उलोवन दे तुमी उलयनाका हेरांक आसा राग हगे मसजिद पारीपण कुसाडे तुमकां नाका खालसांत कोणाय विरोध नाका वटपण ल्हानपण कांय नाका अहंकार गर कांय नाका हळू दवरा कुडी ती हें जाय तें जाय हें जाय तें जाय म्हणून आशा दवर नाका हळू जाता खंय वचोंक केन्नाय आनी त्या दाळा तुमकां मागोवंक सलीस जाता देवाचे उतार वाचूंक सलीस जाता कालच मागण्याक आयलो एकलो भाव तो म्हणालो 5 दीस रितीर कर मागीर आमच्या मागण्याक आयलो विनवणेच्या मागण्या तो म्हणटा फादर 1 मिनीट मेळोंक जाय जायत मेळना कितें जालें फादर म्हाका मागण्या सुरू करतना जांबो येतात म्हाका देवाचे उतार उक्तें करतना जांबो येतात सांगता मागया आमोरी करया म्हणटा म्हाका जांबो येतात पळया केदां जाळा जर तर हांव सांगता सारकें सांगता तूं आनी हांव आमी नितळ ना जाल्यार आमी मागणें सुरू करतना आमकां जांबो येतात कोण मनांत काळजांत कुडी जातना नितळ आसा तो मागण्या बसतना परत जळटा कितले वेळ मागल्यारी वरां पळोवची गरज ना हेने तेने पळोवची गरज ना पाटींक घुवन पळोवची गरज ना कोण आयला कोण गेला कोण उठता कोण वेता म्हणलें पळोवची गरज ना वेळ गेल्लो कळना देखून आज तुम्ही नितळ जाया आणि फाल्यां तुम्ही अजापान देखतल्यात देखून भाव भयणीनो एक फावटी नितळ जाल्ल्या उपरांत देवाच्या उतरा प्रमाणे नितळच रावा अजापां वयर अजापां जावनूच आसतात लेख दवरूंक जायना देखून साबारदांनी सांगलें आसा फक्त तुम्ही हर एका शिकवणेन नवे दाखले दितात ते दाखले येवनूच आसात हे थोडी मुझे कॉपी करतात रिपीट करतात ते बरें दिसना तांकां हांवें सांगचें कॉपी करनाकात कित्याक तुजे जावन येजे तुज्या अनुभव जावन येजे तुज्या आनी तूं देवाक मेळटना तुज्या आनी देवा मदें जाल्ल्या संभाशणांत जावन येजे ऑप्शन ते काळीच जाता उमाळा जाय देखून हें केदाळ करता आज तुमी नितळ जायात आनी फाल्यां तुमी अजापान देखतल्यात लेवी शास्त्र मी पळयता आवस्वर 20 आणि ओळ 20 आणि 6 आणि 20 आणि 7 कितें म्हणटा ऐका लेवी शास्त्र आवस्वर 20 ओळ 20 आणि 6 आणि 20 आणि 7 लेविटिकस चॅप्टर 20 वर्सेस 26 and 27 देव कितें म्हणटा ऐका लेविटिकस तुम्ही म्हाका पवित्र जावंक जाय कित्याक हांव सरेस्पर पवित्र बळ्यान गे म्हज्या पक्षान तुवें आसा जे जाल्यार तुमी पवित्र जावंक जाय आनी तुमी म्हजेच जावचे खातीर हांव तुमकां ह्या सर लोकां मदलें काडून वेगळें करतलो देखून भाव भयणीनो आमी देवाच्या पक्षांत आसा तर रिटीर जाल्ल्या उपरांत वचून मेळ्या मनशां सांगाता या बुरश्यां सांगाता कोट्यां सांगाता देवाक वळखा नाटलेल्या सांगाता देवाची केळकुळां करतल्या सांगाता मागणे रजार कोण पळय हें कितें म्हणून आजच्या मनशां सांगाता आमी बरसोंक नजो जावं ती तुजो तूं पाव बरसा नाका कित्याक देवान तुका विंगड केला परतून वाच बाय परतून वाच तुम्ही म्हाका पवित्र जावंक जाय ऐका देवाचे उतात हांगा आसले हर एकल्या देव म्हणटात तुवें म्हाका पवित्र जावंक जाय कित्याक हांव सरस्पर देव पवित्र आनी तुमी मुजींच जावचे खातीर हांव तुमकां ह्या सर लोकां मदलें काडून वेगळें करतलो लोकां मदलें काडून वेगळो करतलो देखून सगळो संसार आसा भाव भयणीन आमच्या भोंवतणी जायते फावटी हर फावटी आमी भायर भितर वतना हेंच म्हज्या मतीक येता समी ह्या संवसारांत इतलो हारिनी लोक आसा जाना सागरा म्हणटा आमी
लोकांचो सगळो दर्योत्त म्हण येत. एकलो पहिले हिंदू आसलो भाव देवाचे उतार ऐकून सबारपटी म्हणजे रेतीर करणं ताका हांवेंच बाबतीन देऊन आज एका कातोलीक चलये लागीं तो काजार जावन ताज्या भुरग्यांक क्रिस्तांव भावार्थांत वोट करणं. तो पहिले आसलो श्रीनाथ म्हणून आतां जाला केविन जोसेफ म्हणून. तो आज येन्स म्हजे लागीं उलयता, फादर ह्या लोकांक केदाळा बाचावी मेळची, ह्या लोकांक कोणें सुटका दिवची, इतलो लोक नासता नेंगी फादर. आज जेजूची वळख तांकां कोणें दिल्या, खऱ्या निजा देवाची वळख तांकां कोण दिता फादर. पहिले तो ताज्या एक 30 वर्सांच्या प्राया पर्यंत तो हिंदू जावन आसलो. आज तो उलयता आनी ऑफिसान तो सांगता वेळ मेळ्ळ्या वेळार तो कित्याक जेजू तें तुका जिवेत आसा, कित्याक तुवें देवाच्या पक्षान आसा जाय, कशें तुवें नितळ जाय, देवाचे उतार तो ऑफिसांत आशिल्ल्या दुसऱ्यांक दिता. आनी तेच ते ऑफिसांतले म्हणटात खंय अशें सांगल्यार कोण पाती येना, अशें आमकां विवारसून सांगल्यार कोण पाती येना. ह्या भावान सांगलें जेजून तुज्या खातीर म्हज्या खातीर आमच्या पातकां खातीर रगत वरयलां, तुका आनी म्हाका ताणें नितळ केलां, आमचें सर वजन ताणें आपणायलां, तुजो कुरीस ताजेर घेतला आनी तूं ताका वळखताना, तूं ताका स्विकार करता, ताज्या वाटान तूं चलताना तुजी पातकां धुवन वेतात, भक्सतात, तूं नितळ जाता, पवित्र जाता म्हूण सगळें विवरसून सांगताना ती म्हणटात खंय अशें सांगल्यार कोण सतमानी नासतना रावना. अशें कित्याक आमी सांगना पळया न्ही गे. देखून तो देवानी तेंच म्हळें म्हजे मुखांतर तुमकां हांवें विंगड केल्या. किर्तन 1 ओळी 1 आनी 2, किर्तन 1 ओळी 1 आनी 2 तेंच सांगता आमकां, आळे दुश्ट्यांतावन पयस सरा, अधर्म्यांतावन पयस सरा. जो मनीस अधर्म्या सांगता बसना, जो मनीस देवाक वळखलो कोठ्या सांगता बसना, मेळना, तो कसलो मनीस कितें जावंक पावता देवाचे उतार सांगता ऐका. जो मनीस खोट्यांचे बुद्धी प्रमाणे चलना, जो मनीस खोट्यांच्या बुद्धी प्रमाणे चलना, पातक्यांची वाट धरिना, जो मनीस पातक्यांची वाट धरिना आणि अधर्म्या सांगता बसना, जो मनीस अधर्म्या सांगता बसना, बगार सरस्पराच्या धर्मशास्त्रांत संतोषता, सरस्पराचे धर्मशास्त्र ते स्वीकार करता आणि तांतूं संतोषता आणि दीस रात ताचे धर्मशास्त्र नियाळता. आणि कोण मनीस सरस्पराचे धर्मशास्त्र दीस रात नियाळता तो भागी, तो भागी. पळयल्या न्ही. आणि कसलो भागी, तो कितें जावंक पावता मुखार ऐका. तो वाळता उदका देगेर लायलेल्या एका रुखा बरी. तसलो मनीस अधर्म्यांतान पयसरलो मनीस, कोट्यांतावन पयसरलो मनीस, दुश्ट्यांक तावन विंगड जाल्लो मनीस, तो वळाच्या देगेर लायलेल्या रुखा बरी. आणि जो आपल्या काळार फळ दिता, तो त्या काळार फळ दिता आणि ताची पानां केदींच भावानांत, केदींच भावानांत. कित्याक ताजी पानां भावानांत, जिवीत दिवचें उदाक, फळां मुखांतर रुखाक, रुखा मुखांतर पांट्यांक, पांट्या मुखांतर सर कोल्यांक, कोल्या मुखांतर फुलांक, फुलां मुखांतर फळांक तें वाळोवनूच आसता. त्या प्रमाणे तूं आनी हांव देवाचो एकवटल्या तर तें जिविताची जर म्हणली ती वाळोवनूच आसता. देखून हाज्या पयलीं हांवें तुमकां ती शिकोवन दिल्या सुफोल जिणी, फ्रुटफूल लायफ, तातूंत हांवें सांगलां. हांवें तुमकां विसलां, कितें हांवें विसलां म्हणजे जेजू सांगता फळ दिवच्या खातीर. ऐका, जुआंवचो वांजेल आवस्वर 15 ओळ 16 मुखार. जुआंवचो वांजेल आवस्वर 15 ओळ 16 जॉन चॅप्टर 15 वर्स 16 एंड द फॉलोइंग. हांवें तुमकां विसलां, तुमी म्हाका विसरूंक ना. हांवें कित्याक विसलां जेजू सांगता ऐका. जॉन 15 and verse 16. तुम्ही म्हाका विंचून काडूंक ना, तुम्ही म्हाका विंचून काडूंक ना, हांवें तुमकां विंचून, हांवें तुमकां विंचून काडल्यान तुम्ही भायर सरन वचून फळ दिजय, फळ दिजय, उरचे तसलें फळ दिजय. उरचे तसलें फळ दिजय. पळया न्ही ते केदाळा फळ दिता आमी. आत्तां आमी आयकलें दुश्ट्यांक आनी अन्नाड्यांक
वाईट करतल्यांक आणि खोट्यांक आमी पयस करन आमी विसून काडलेली पर्जा देवातावन मेकळे जाल्ली पर्जा. हे दोळस आमी आयकले तुमकां हांवें विंगड केला म्हळें देवान म्हजी पर्जा जावन तुमकां हांवें विसला म्हळें. देखून देवाची पर्जा कितें जावन आसा भाग्यवान जावन आसा. देवाची पर्जा कितें जावन आसा पवित्र जावन आसा. देखून पवित्र सभा म्हळ्यार अर्थ तो काल तुजें नांव ते रेजिस्ट्रार बरयलां तुका बाप्तिस्म दिला तूं त्या फिरगेचो सांदो देखून तूं पवित्र सभेन ना भियेनाका. पवित्र म्हळ्यार तो ह्या खंयच्या मनेराच्या हाताखाल आसाय ताच्या हाताखाल तूं दाखल जालाय तूं पवित्र सभे सांदो न्ही. पवित्र जावचें म्हळ्यार देवाच्या पक्षेंत आसचें. अमेरिकांत अंतर म्हळ्यार इंटरनल या कितें म्हणटा सिव्हिल वॉर अंतर्गत झूज चलतना तेदो अध्यक्ष अब्राहम लिंकन तेदो अध्यक्ष जावन आसलो. आनी त्या वेळार थंय सिव्हिल वॉर इंटरनल कॉन्फ्लिक्ट्स म्हणटा आमी चलोवन आसतना तो तिका बेजार आसलो. आपलो सरकार कितें कांयच करून सकना लोक उपराटला अशें म्हणटाना एकली देवोत बायल ताजे सशी येता देवोत स्त्री आनी म्हणटा अध्यक्षा तूं बेजार पावनाका तूं कंत काडी नाका ह्या झुजांत तूं जिखतलो कित्याक देव तुज्या पक्षेंत आसा भियेनाका म्हणाली ती. ताका धैर्य दिवन अध्यक्षा अब्राहम लिंकन तूं भियेनाका ह्या अंतर्गत झुजांत तूं जिखतलोय कित्याक देव तुज्या पक्षेंत आसा भियेनाका. तक्षण अध्यक्ष अब्राहम लिंकनान कितें म्हळें जाणान गे बाये देव म्हज्या पक्षान आसा या ना तें गरजेचें न्हय हांव देवाच्या पक्षांत आसा गे म्हणलें चड गरजेचें. देव म्हज्या पक्षान आसा या ना म्हणलें गरजेचें न्हय हांव देवाच्या पक्षांत आसा गे म्हणलें गरजेचें. देखून तुका तुज्या मागण्याचो फळ जावन तुज्या विनवणेचो फळ जावन तुवें देवाक उलो मारन तुका मेळना जाल्यार हें सवाल तुका तुवें विचारचें तूं देवाच्या पक्षांत आसाय गे. ह्या गरजे खातीर मात्र कोणें सांगलें देखून येवन बोब मारताय. तूं नितळ आसाय तूं पवित्र आसाय नितीवंतपणाचे मागणे बो फळादीक म्हणटा. जाकोबाच्या पत्रांत आमी वाचता आवास्वर 5 आनी वोळ 16. जाकोबाचें पत्र आवास्वर 5 आनी वोळ 16. कित्याक आमी मागता देव कित्याक आयकना म्हणून थोडे फावटी आमी सवाल करता न्ही गी एगडी आयका देवाचें उतर सांगता. देखून तुमी तुमची पातकां एकामेकाक उसान सांगा आनी एकामेका पासत मागा तोवळ तुमकां भलायकी. एकामेकाचें वय कितें हसकत काय उणेपण समजून एकामेका खातीर मागा तोवळ तुमकां भलायकी मेळटली. आनी उपरांत बऱ्या मनशान केल्लें मागणें भोव चड शक्तिवंत आनी फळादीक. बऱ्या मनशान केल्लें मागणें शक्तिवंत बऱ्या मनशान केल्लें मागणें फळादीक. बरो मनीस म्हळ्यार कोण नितळ म्हण आसो तो बरो कोण नितळ चिंतपा आसो तो बरो कोण नितळ काळज आसो तो बरो कोण नितळ उलोवणे आसो तो बरो कोण नितळ करणे आसो तो बरो. ताचे मागणें भोव फळादीक. देखूनच आमी सांता भक्तांक आमी उलो मारता कित्याक ते नितळ निस्कळ निर्मळ भाग्यवंत पवित्र देखून तुमी मागल्यार आमकां खंडीत मेळटा म्हणून बरोवशान आमी तांकां उलो मारता. कितें देवाचें उतर सांगता मरी आमी कित्याक उलो मारीचे आमच्या खातीर विनंती कर म्हणून. ती नितळ मनाची ती नितळ काळजाची ती भाग्यवंत पवित्र आनी खतावीन देखून तिने उलो मारल्या तुजे मागणे देव आयकता म्हणून अर्थ. देखूनच भाव भयणीनो आमी पवित्र जावचें म्हळ्यार खंय एक फावटी न्ही. तो आतां ह्या करजमांत वेगळी कुमसार जावंक पळयतात. केवळ कुमसार जाल्यार तूं नितळ जाता म्हणून हांव पातयेना. कित्याक हाज्या पयलीं तुमकां एक दाखलो हांवें दिला सदां मिसागेची एकली आपल्या सुने कडेन सकाळीं पडे लढाय खन मिसाक वेळ जाताना गांठ मारतना आमी खुद्द आयकल्लीं उतरां थंय त्या व्हडलें ते रेती दिताना. सकाळीं उठोन दोगांय गाळी शिरा पेटतात एकामेका सासूमाय आनी सुनू
आणि तक्षण आयकची लागसी आयकची गांठ जाता आणि सासू माय म्हणटा त्या भाशेंत पूण आमी तुमकां कोंकणी सांगता अळे गो मिसा वचून वेळ जालो गो डे वचून येता गो डे पाटी तुका शिकयता गो बोध डे म्हणाली. एन्स जावचे मी साकवेता कुंभसार जाता पास्कां पेस्त क्रिस्मास सगळीं पेस्तां आचारता पण मोण नितळना उलोवणें नितळना घालता कोट म्हणटात सोडिना तुका म्हणटात मागीर पुरो येता शा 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 एंड कंपनी उक्ती जाता. मागीर या चा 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 म्हणून चा करूंक सुरू करतात. देखून भावा भयणीनो कितें फायदो देखून सो देवान तुका आनी म्हाका विंगड केला आमी विंगड जाल्ली परजा विंगड जायचे. लेविटिकस चॅप्टर 11 वर्स 44 and 45 लेवी शास्त्रांत आवस्वर 11 वर्स 40 आणि 40 इकडे ऐका. लेविटिकस चॅप्टर 11 वर्स 44 and 45 कित्याक हांव सरेस्पोर तुमचो देव तुमकां पवित्र केल्यांत आणि तुम्ही पवित्र जाल्यात. तुमकां हांवें पवित्र केल्यात विंचून काडला विंगड दवरला आनी हांवें तुमकां पवित्र केला म्हणटात देवाचे उतार. परतन वाच बाय कितें बरयलां. कित्याक हांव सरेस्पोर तुमचो देव तुमकां पवित्र केल्यात आनी तुमी पवित्र जाल्यात. हांवें तुमकां पवित्र केल्यात हांवें तुमकां स्विकार करून तुमची पत्कां बगसून हांवें तुमकां म्हज्या उतरांनी उपादेश दिवन तुमकां हांवें पवित्र केल्यात तुमी पवित्र जाल्यात आनी तुमी पवित्र जाल्यात. कित्याक हांव पवित्र कित्याक हांव तुमचो देव पवित्र. देखून देव मात तुका आनी म्हाका आमकां पवित्र करूंक शकता ताज्या उतरां वरवीं भाव भयणीनो. मुखार आमी आयकता तो नंबर्स म्हळ्यार गणनशास्त्र. नंबर्स गणनशास्त्र कोंकणींत नंबर्स चॅप्टर 15 वर्स 40 कशें आमी नितळ जाता देवान दिल्ल्या त्या उपादेशां वरवीं. हे परी तुमी म्हज्या सर्व उपादेशांचो उगडास करतल्यात आनी तुमच्या देवाक पवित्र जातल्यात. देखून भाव भयणीनो साबार जाणांनी म्हाका म्हणलें आसा सांगलें आसा फादर ती तुमी दिवची ती शिकोवन 10 उपादेशांची आमकां आयकोंक मेळना. ती आयकल्यार मात्र हर एकल्या एक बदलावन येता हर एकल्याचें जिवीत बदलता म्हणून जायत्यांनी येवन परत परत म्हाका सांगलां. हांवें सांगलें कित्याक मेळना. मोक्कर देव आसो 3 उपादेश तांतू आसात. मोक्कर पेले आसो 7 उपादेश तांतू विवर्सिल्यात. कोणा VCD DVD जाय आसा थंय. मोक्कर देव आसो 3 उपादेश पयले मोक्कर पेले आसो आनी उरले 7 उपादेश विवर्सून देवाचे उतार. देखून त्याच परी म्हजे मुखांतर देव कितें म्हणटा परत वास. हे परी तुमी म्हज्या सर्व उपादेशांचो उगडास दवरतल्यात म्हज्या सर्व उपादेशांचो तुमी हे परी उगडास दवरतल्यात आनी तुमच्या देवाक पवित्र जातल्यात. आनी तुमी म्हाका तुमच्या देवाक पवित्र जातल्यात. देखून कशें आमी पवित्र जाता कशें आमी पवित्र जाता. म्हजे उपादेश तुमी परत परत उगडास काडन जाणा जातल्यात. म्हजे उपादेश तुमी परत परत उगडास काडन ते समजतल्यात आनी हे परी ते देवाचे उपादेश तुमी आयकून समजून पाळन नियाळन तुमी पवित्र जातल्यात. पूण आमची दोतोन आमकां मेळ्ळी क्रिस्तांव शिकोवन जायत्यांनी म्हाका म्हळां फादर इतलीं वर्सां अशें देवाचे उतार काडन समर्थीचे गुट आमच्या समर्थीचे मिस्टर हे आमकां हे दैवीक मिस्टर गुट कित्याक आमकां आमच्या वडिलांनी पुर्वजांनी हे आमच्या मण्यारांनी दिवनात म्हूण म्हाका जायत्यांनी सारलां. हांवें कितें सांगचें कांय ना. म्हजे मुखांतर तेंच देवान केल्लें आरोना मुखान तेंच केल्लें जोशुआ मुखान तेंच केल्लें उपरांत प्रवाद्या मुखान परत परत तेच उपादेशान उगडास काडले तेंच. आनी आतांच्या मण्यारांक आतांच्या देवाच्या सेवकांक तेंच काम दिलां. तुका आनी म्हाका आमकां पवित्र करची वाटच एक देवाचें उतार. कीर्तन 119 Psalm 119
ओळ 9:11 किती सांगता ऐका. साम 119 आणि ओळ 9:11. तू आणि हांव हर एक मनीस जावं दी दादलो या स्त्री, तरनो या पोरनो, धाकटो या व्हडलो, मालगोडे या धाकटो घोडो, आमी कशे नितळ जाता, कशे पवित्र जाता. देवाचे उतर सांगता कीर्तन 119 ओळ 9:11. साम 119 वर्सेस 9 to 11. ऐका. तरणाटो मनीस ऐका. हांगासले आमी तरणाटे या वडा या ल्हाना तरणाटो मनीस आपली साल निर्दोष कशी सांबाळी. तुझी साल म्हळ्यार तुझी जिणी साल समकन म्हणटा आमी. सगळी तुझी जिणी, सदांची जिणी, साल चलती जिणी कशी निर्दोशी सांबाळीत. तुझ्या उतराक पाळो दिवन. पळया न्ही देवाचे उतारच म्हणटा तुझ्या उतरांक पाळो दिवन. आणि सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तुका सोदतां. सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तुका सोदतां. तुझ्या आज्ञाचो मारोग सोडून चलोंक म्हाका. तुझ्या आज्ञांचो मारोग सोडून म्हाका चलोंक म्हाका दिनाका. तुझ्या आज्ञांचो मारोग. हर एकल्याक तुका आनी म्हाका देवान कितें दिला. आज्ञा, उपादेश दिला. तुझ्या आज्ञाचो मारोग सोडून वचोंक म्हाका दिनाका म्हणटा देवाचे उतर. आणि तुजेर पातक हांवें करिना जावं. तुझे विरोध पाताक हांवें करिना जावच्याक. तुझे उतर म्हज्या काळजांत बाळगून दवरता. तुझे उतार हांव म्हज्या काळजांत बाळगून दवरता. देवाचे उतार हांवें सांगला. जिविताचे उतार, या जिविताचो शब्द, या जिविताची जर जायते आसा. गुंडाळ्याचे चिंता, गुंडाळ्याचे उतार आसा. देवाचे उतार गुंडाळ्यान विवारसून दिल्ले आसा. ते 70 VCD 70 DVD दोळस थंय आसा विक्राबाग. आनी थोड्याच दिसान आनी 12 तुमकां मेळटल्यो. 82 82. आनी कोण म्हाका मेळूंक आयिल्ले पयले फावटी मागण्याक आयिल्ले ती म्हणटात फादर इतल्यो शिकोवण्यो तुमी दिल्यात. हांवें सांगलें म्हाका इतल्यो शिकोवण्यो दिल्यार सगळो बायबल आनी की म्हाका सगळो उगडाप जावंक ना म्हळें हांवें. थंय गोंयांत तशेंच राखून रावतात. फादर आयल्यो गी नव्यो शिकोवण्यो पयलेंच्या पोरा काडून गेल्ले आसात. आयल्यो गी नव्यो म्हणे आयल्यात गी. एकली ती हुशार ना आस्पत्रांत आसा. ती म्हणटा फादर नव्यो आयल्यो विसरी म्हाका दांडिया दांडिया पयशे पयलेच काडून घ्या. आनी जाल्यार तुजे पयशे तूं सुद्दां दवर. येताना तुका आमी खबर दिता या कोणाकी धाड आमी दंड दिता म्हणचे. देवाचे उतार भावा भयणी आमकां देवा थंय घट करता, थीर करता, भावार्थांत आमकां. आनी की देखून देवाच्या उतरा वरवीं हांव इतलो म्हज्या भावार्थांत थीर जाला, घट जाला देवाच्या उतरा वरवीं. आनी कोणाच्या आमी आसा फादर भिये नाका तर आमी तुमकां सपोर्ट फादर आमी तुमकां सोडिना. पेद्रुने तेंच म्हणलें आबा जेजूक हांव पातयना. ते देखून जेजूय पातयना हांवूय पातयना. कित्याक जेजू कडेन उलयलो पेद्रून ताका 3 फावटी नाकारला. तुमकां कशें पातयेवचें. ताणें सुद्दां ताचें उतार पळोवं ना खंय. देखून हांव कोण की पातयना. मी कोणी सांगलें म्हजो भावार्थ म्हजो भरोसो म्हजे पातयेनी ताजेर मात्र. तेय ताच्या उतरां वरवीं. देखून एक तरणाटो मनीस आपली साल कशी निर्दोशी सांबाळीत. परतून वास बाय परतून वास. ऐका ऐका निदानाकात ऐका. तरणाटो मनीस आपली साल निर्दोष कशी सांबाळीत. हांगासले आमी हांव आनी तूं आमी हर एकली आमची साल समकन आमची जिणी कशी निर्दोशी सांबाळीत. तुझ्या उतराक पाळो दिवन. तुझ्या उतरांक पाळो दिवन. देवाचे उतार वाचून नियाळकन पाळो दिवन. आनी सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तुका सोदतां. सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तुका सोदतां. तुज्या आज्ञाचो मारोग सोडून सोलोंक म्हाका. तुज्या आज्ञाचो मारोग सोडून सोलोंक वचोंक म्हाका तूं दिनाका. आनी तुजेर पातक करिना जावंक तुजें उतर म्हज्या काळजांत बाळगून दवरता. पळया न्ही तुजे विरोध हांवें पाता करिना जावच्याक कितें करता. तुजें उतर हांव म्हज्या काळजांत बाळगून दवरता. देखून देवाचें उतर आमी आयकूंक जाय सदांय. म्हाका गोंयांत गेल्या वेळार कितलीं जाणां म्हणटात फादर बरो न्ही दितात
फोनार सांगतात, मेसेज करतात, राखून रावता फादर, राखून रावता फादर, तुम्ही दिवच्या त्या उतरावरी आमकां आज देवाची वळख जाल्या फादर, तुम्ही दिवच्या त्या उतरावरी आज आमी नितळ जाल्या फादर, आज आमी पवित्र जाल्या, आज आमी आमच्या भावार्थान तीर जाल्या फादर. तें आयकतात आमकां पुरो आसान म्हणलें बघा ना. पोर सोनारा रितीत देवन पोर आयतारा पॉईंट करन, सोमार मंगळा बुधवार 3 दीस सकाळ सांज मुसार बोमार परतून पॉईंट करन, ब्रेस्तारा सगळे परतून ब्रेस्तार राती 3 वरां परतून शुक्रारा सकाळी काल सगळो दीस आनी आज परतून पळ्या आनी कळनासतना हे 8 दीस पोर सोनवारा तुमी म्हाका हांगा उबो रावन पळयला आनी आज परतून हे 8 दीस कळनासतना एक दिसूय विशय नासतना पूण आमकां ही प्रेरणा ही उरपा कित्याक देवाच्या उतरावरी जावचें बरें पण कितलो लोक देवा सशी येता, कितलो लोक देवाचो आदार जोडटा, कितलो लोक भलायकी जोडटा, कितल्या लोकांक शांती समाधान मेळटा, कितलीं कुटुंबां बरीं जातात, कितलीं कुटुंबां एकवडटात, कितल्या जाणांक धैर्य, कितल्या जाणांक पेकोवणी, कितल्या जाणांक सुटका वायट शक्यतावन, कितल्या जाणांक मती गुजवा, कितल्या जाणांच्या तोंडार परजळ, कितल्या जाणांची खंत बेजारां मायाक जाता. हें सगळें पळोवन आमी दीस रात उर्बेन वावरची. आनी खंयच्याय फायद्याक न्ही. आज सकाळी एकलो भाव आयलो आनी म्हणालो फादर अशें सांगलें देखून हांव गेलो फादर थंय पळया म्हणून. ते पुरो कमर्शियल फादर, कमर्शियल आनी म्हणे तें वचना फादर. तुमच्या मध्ये असलो एकलो भाव म्हणालो आनी कडेन ताका मागण्या गेल्या वेळार ताका समजालें खंय तेणी जाय की मागण्या देवा सशी लोकांनी येवच्या खातीर न्हय खंय लोकांनी ताजे सशी येवन मागीर तें अनाउन्समेंट खंय इतले दिया तितले दिया. तें तूं काय बरें करिना, काम करतले की बरें करिना चड काळ. देखून भाव भयणीनो आमी देवाच्या उतरां वरवीं आमी देवाचे उतर दिवन मात्र न्ही, आयकोन मात्र न्ही, वाचून मात्र न्ही, आमी आतां आयकलें कितें आयकलें परतून वाचपाय तें देवाचे उतर. सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तुका सोदता आनी तुज्या आज्ञाचो मारोग सोडून सोलोन म्हाका दिनाका, सोलोंक तूं म्हाका दिनाका. सगळ्या म्हज्या काळजान देवाचे उतर आयकलेल्या वेळार भाव भयणीनो तुमी आयकला म्हजी शिकोवन सदां आयकतात. देवाक आमी आपणायल्यार देवाच्या हातांत आमी आसल्यार तुका आनी म्हाका आमकां कितें सुणेना, कितें सुणेना. सगळो संवसार आसून दी, केळकुळां करून दी, निंदा करून दी, कांय सुणेना. कित्याक तूं तुज्या मनांत शांती समाधानान आसा, तुज्या काळजांत संतोशान आसा, उल्हासान आसा, तुज्या कुडींत हळू जावन तूं तरणाटो जावन आनी की गारुडाचें बळ घेवन तूं उबोन आसाय. हेर तुजी निंदा करतले परत धरणीक शेवटोन आसात, तांकां न्हीद पडना, तांकां पुरपुरल्या शिवाय खबऱ्यो केल्या शिवाय कोणा वचून मेळ्ळ्या शिवाय रेस्टलेस. देखून हांवें सांगलां दोज हू आर रेस्टलेस विल डाय रेस्टलेस, विल लिव फॉर एवर रेस्टलेस. तांकां रेस्ट इन पीस मेळचें ना म्हणांगी ना. पूण कोण हे देवा असो एकवटान शांती दवरल्या तो रेस्ट इन पीस, यू विल डाय इन पीस, यू विल लिव इन पीस फॉर एवर म्हूण सांगलां हांवें तुमकां. देखून संवसारांत आसतनाच आमी देवाच्या मेळांत या, ताच्या एकवटांत आसां तर, उजवाडांत आसां तर वय आमकां कितें उणें ना. कशें आमी पवित्र जाता आयका. जुआंवच्या वांजेलांत आवस्वर 15 वोळ 3 आमकां सांगता. जुआंवचो वांजेल आवस्वर 15 आनी वोळ 3. जॉन्स गॉस्पल चॅप्टर 15 and verse 3. जेजू आपल्या शिसांक सांगता, कितें सांगता, ताच्या उतरांनीच तो तांकां दाखयता, कळयता आनी म्हणटा कशें तुमी नितळ जातात, कशें तुमी पवित्र जातात. आयका जॉन 15 and verse 3. तुम्ही जाल्यार हांव तुमचे लागीं उलयला त्या उतरां मार्फत येदोळसू बेंडोन नितळ केल्ल्या फांट्या परी जाल्यात. तुम्ही जाल्यार हांव तुमचे लागीं उलयला त्या उतरां वरवीं येदोळसू बेंडोन नितळ केल्ल्या फांट्या बरी जाल्यात. उलयल्ल्या उतरां वरवीं. देखून हांवें तुका सांगलें कितलो लोक राखण आसा. म्हाका बिग जे तावन तांणी एक हें धाडलां, सर्कुलर धाडलां आनी तातूंत बरयलां तुमचे प्रोग्राम कितलो लोक पळोवंक आश येता. देखून तुमी आमच्या सांगात वावरतात आमकां संतोश आनी देखूनच ह्या आमच्या कामांत तुमी सांगात दितात म्हणून आमकां परतो संतोश. आनी की तुमच्या तावन आमी चड सहकार सांगात आनी कुमोवंक आश येता म्हणून. आनी तांणी पयलेंच बरयलां कितलोसो जिविताचें जर म्हणलें कार्य बिग जेचेर कितें म्हणटात जायत्यांनी पळोवचे प्रोग्राम खंय.
ताणेच बरोवन धाडला म्हाका. सगळ्या तूं कोस्टल कर्नाटकांत द हायेस्ट नंबर ऑफ व्ह्यूवर्स तुमच्या प्रोग्रामाक म्हण तांणी बरयला. आनी लोक राखून आसा. जायते हांगा येवंक भियेता जावं पुरो, पूण घरांनी टीव्ही ऑन करूंक वेळार राखून रावतात. कितल्या जाणांनी म्हाका फोन करून सांगला व्हडले व्हडले ऑफिसर्स धाकटे यात. कित्याक धाकटेर जायते देवाचे सेवाक मनियरी आसात, लिपोवन लिपोवन पळयतात. दुसऱ्यान आमकां खबर दिता, त्या विशयान आमी वोट पडूं उलयना. कित्याक देवाचे उतार म्हाका जीव दिता, जिवीत दिता. एकलो भाव गोंयांत हांव हांगा पयन करना आयिल्लो म्हाका मेळोंक विनवणेच्या मागण्याक. आनी त्याच बसार एक धर्म भयण आशिल्ली गांवांत आमची मंगळूरची, वावुरता गोंयांत. आनी अशें उलयतना तांणी वळख जाली हांव फादर जेरीक मेळोंक येता. ताचे सांगता थंय विनवणेच्या मागण्याक सगळी रात म्हाका मागण्यो करूंक जाय. ते येता म्हणटना ही धर्म भयण त्या संस्थेची म्हणटा खंय तांचे प्रोग्राम कळनासतना सोडिनासतना पळयता म्हणली खंय गोंयांत. आनी देवाचे उतार तांचे प्रोग्राम पळोवनूच म्हाका आज म्हज्या स्पिरिच्युअल लायफांत आत्मीक जिविताक आज म्हाका जायतें बरेंपण जालां म्हणली खंय ती भयण. देवाचे उतार सत भाव भयण हांव दिता म्हणून न्ही, कोणीय दिल्यार. आतां म्हजे उपरांत भयण आयडा तुमकां देवाचे उतार दितना तुमकां भोगतलें. देवाचे उतार आमकां नितळ करता, पवित्र करता, भाग्यवंत करता. आयका देखून कितें बरयलां परतन वास. तुम्ही जाल्यार हांव तुमचे लागीं उलयल्या, हांव तुमचे लागीं उलयलां त्या उतरा मारिफात येदळूच भेंडून नितळ केल्ल्या फांट्या बरी म्हणजे सवरून नितळ केल्ल्या फांट्या बरी जाल्या. तुम्ही एकदम नितळ जाल्या. नितळ जाता आमी देवाच्या उतरा वरवीं. ह्या देवाच्या उतरा वरवीं आमी पवित्र जाता. जुआंचो वांजेल आवाज 17 आनी वळ 17. जॉन गॉस्पेल चॅप्टर 17 and verse 17. देवाचे उतार कितें म्हणटा. जेजू ताच्या शिसांक घेवन आसलो. जेजू ताच्या शिसांक घेवन सगळ्या संवसारार म्हळ्यार जुदेयांत, सामारियांत, गलिल्यांत आनी आसपासच्या सर गांवांनी वचून आसतना बापा लागीं तोय मागता आपल्या शिसा लागीं. जॉन 17:17 तांकां पवित्र कर म्हणून, तांकां भाग्यवंत कर म्हणून, तांकां नितळ कर म्हणून. आनी कशें ते नितळ जातात म्हळ्यार ते आमकां दाखोवन दिता. आयका, सता वरवीं तूं तांकां पवित्र कर. पळयात न्ही जेजू आपल्या शिसां खातीर मागून कितें म्हणटा. बापा सता वरवीं तूं तांकां पवित्र कर आनी तुजें उतारस सत. तुजें उतारस सत. पळय न्ही आमी कशें पवित्र जाता. कशें पवित्र जाता. शिता वरवीं न्ही. वय वय आमकां कोडयालकारांक शीत नातल्यार आमी पवित्र जाता. शीत जायचेत वय मू. कशें पवित्र जाता. सता वरवीं तूं आनी हांव आमी पवित्र जाता. मुखार जेजू कितें म्हणनालो. सता वरवीं तूं तांकां पवित्र कर आनी तुजें उतारस सत. तुजें उतार सत. देखून देवाचें उतार सत आनी देवाचें उतार सत देखून ते आमकां पवित्र करता. देखून हाजे पयल्यान सांगलें म्हजे कितें म्हणलो देव म्हजे मुखांतर हांवें दिले उपादेश तुमी परत परत उगडास करतना तुमी पवित्र जातात. कित्याक हांव तुमचो देव पवित्र. पवित्र तुवें आनी हांवें पवित्र जावची वाट एकच भावां भयण. हांव सांगता तुमकां. दुसरे कोणी कितल्याय नमनेच्यो रिती दिवन हें खंय तें खंय योगा खंय आनी कालें खंय उपासना विपासना आनी कालें हें पुराय बंडाल. तें बंडाल हांव सांगता तुमकां कोणाक पवित्र करना. केवल तुका आनी म्हाका पवित्र करचें केवल देवाच्या उतरा वरवीं सतान. कित्याक हांव तूं सागच कोणा विशयान हांव उलयना. कित्याक हांव सागच कित्याक 15 वर्सां हांव तें पुरें करनूच आसलो. योगा करनासलो, विपासना करनासलो, तंत्र मंत्र सगळें करनासलो आनी पुराय लांब केस दवरून संन्यासी बरी दोळे दंपून मना मना मंत्रां करनासलो. हांव कांय पवित्र जावंक ना आनी कोणाक हांवें पवित्री करूं ना. भियेनाकात. 15 वर्सां हांव तेंत करनासलो. संस्कृती म्हणून, योगा म्हणून आनी कालें डान्स म्हणून, संगीत म्हणून आनी कालें श्लोका म्हणून, संस्कृत म्हणून, हे म्हणून सगळ्या भाशेन भास आमकां पवित्र करिना.
सगळ्या भासो बऱ्योत त्यो खाली एकामेका आमी कितें करूंक संपर्क करूंक मात सत आमकां बरें करता सत आनी सत हर एका भाशेन तें आमकां कळीत जायचें कशें हांव तुमकां कोंकणीन सांगता कशें हांव पयलें तेलुगान सांगतालो कशें हांव थोडे बरें इंग्लिशान सांगता कशें आमचे दुसरे भाव कन्नडान सांगतात आनी कोणी खंयच्या हिंदीन सांगतात आनी कोणी मराठीन सांगतात आनी कोणी खंयच्या मल्याळम भाशेन सांगतात आनी कोणी खंयच्या तमिळ भाशेन सांगतात भास बदलता सत बदलताय सांगा ना देवाचे उतार बदलताय भासो बऱ्यो पण भासो सगळ्यांक बऱ्यो न्ही त्या त्या लोकांक बऱ्यो तुमकां कोंकणी बरी कोंकणी येनातल्यांक काल उलयता आमकां कांय समजना सता वरवीं हांवें आनी तुवें आमी पवित्र जावचे आनी देवाचे उतार सत जुआंव सवांजल आवस्वर 8 वोळ 31 आनी 32 जॉन चॅप्टर 8 वर्स 31 and 32 कितें म्हणटा ऐका जुआंवच्या वांजलांत आवस्वर 8 आनी वोळ 31 आनी 32 जॉन 8 वर्स 31 and 32 आमी पवित्र जावचे म्हळ्यार मनांत नितळ काळजांत नितळ कुडींत नितळ चिंतनांनी उतरांनी बगण्या नितळ म्हणटा आमी स्वतंत्र जाता कितें आमकां बांदिना कितें आमकां दोशीना कितें आमकां कितें म्हणटा बेजार आयकंत हाडिना आमी स्वतंत्र जाता ऐका देवाचे उतार कितें म्हणटा जॉन 8:31-32 आपणाक सत म्हणटल्या जुदेवांक जेजून म्हळें म्हज्या उतरांक तुमी काल जावन चलशात जाल्यार तुमी म्हजे खरे शिस जातले म्हज्या उतरांक पळया न्ही देवाचे उतार तुका आनी म्हाका आमकां ताजे खरे शिस ताजे फाटला उदारून देवाच्या मेळांत देवाच्या वेंगेंत देवाच्या एकवटांत जेजूच्या सांगाता आमकां हाडटा आनी तुमी 7 जाणां जातल्यात तुमी 7 जाणां जातल्यात आनी 7 तुमकां सुटका दितले पळया न्ही आज जर तर हांगा आसल्यार आमकां कोणाकी सुटका ना आमच्या कुडींत आमी पिड्यांत वळवळटा आमकां भितर ही खंत बेजार खवजेनी आखांत बेरांत आनी एका नमन्याचें कितें एकसुरपण निरासपण ह्या आत्म्याची बचावी ना आत्मो मेळो जाला ह्या पथकांच्यो काल ओडण्यो समायो ह्या कांतवण्यो हें सकळ आसा जाल्यार आमी आनी सुटका जोडूना देखून हांगा आसल्यार आमी हर एकले कुडीन ती पिडेस्त जिवान ती पिडेस्त आत्म्यान ती पिडेस्त देखून कुडीच्या पिडेत तावन जिवाच्या पिडेत तावन आत्म्याच्या पिडेत तावन सुटका जोडून एकच वाट देवाचे उतार देखून जेजू म्हणटा जुआंवच्या वांजलांत आवस्वर 6 आनी वोळ 60 आनी 3 पळया न्ही तुजी कूड जायते लोक येता एक्सरसाइज करूंक एकल्याक हांव मेळ्ळो एकल्याची आवय येवन म्हणाली फादर म्हजो पूत व्हडलो बॉडी बिल्डर जाता फादर दिसाक 3 किलो चिकन आनी ताका 50 तांतयां आनी 4 लिटर दूद ताका ट्रेनिंग काले बरो दुसऱ्यांक बॉडी बिल्डिंग ट्रेनिंग दिवंक जाय खंय ट्रेनिंग जावंक जाय खंय हांवें सांगलें तिका त्याच खातीर की जेजू संवसाराक आयिल्लो तुज्या पुता बॉडी बिल्डर करूंक आनी कोणी आसात हांव आनी एका कुटुंबाक गेलो सकाळी येनाकात फादर 1 वर सांजेर येता सांजेर 1 वर ह्या वेळार येनाकात फादर सकाळी 7 तावन 8 पर्यंत येनाकात सांजेर 7 आनी 8 मध्ये येना कित्याक गे म्हळें आमकां सदां दिसा 2 वरां तलवारकारांत एक्सरसाइज करूंक आसा फादर हांव मात्र न्ही बायल मात्र न्ही तेका भुरग्यांक वचोंक आसा फांसी जाना फादर 2-2 हजार आमी बांदल्यात फादर एक एकल्याच्या नांवार सदां दिसा 2 वरां तुमी आसात कितलो लोक जिम्मांत कितलो लोक व्हडली व्हडली मिशनां येवन तांच्या घरांनी दवर न्हू करनासा काय उपकाराना म्हणटा देवाचे उतार तुजी कूड खंयच्या कसो उपकाराना म्हणटा ऐका देवाचे उतार कितें सांगता जीव दिवचो प्रेरक आत्म्यान जीव तुका दिवचो जिवीत तुका दिवचें शांती तुका दिवचें समाधान तुका दिवचें धैर्य तुका दिवचें बळ तुका दिवचें तुका संगता संतोषान मोगा मैपासान जिवचें करचें कोणें तुज्या कुडीन न्ही जीव दिवचो प्रेरक आत्म्यान आनी मनीस खंयच्याय उपकारान मनीस मनशाची कूड दाटी मोठी गोरी या सावळी या लांब या मोटवी रुंद या बारीक खंयच्याय उपकाराना आनी हांव तुमचे लागीं उलयलां ती उतरां आत्मेक जीव दिवची पळया न्ही देवाचे उतार तुका जीव दिता जिवीत दिता स्वतंत्र करता नितळ करता पवित्र करता देवाचे उतारच तुका भाग्यवंत करता देवाचे उतारच तुका देवाच्या हातांत हाडटा दवरता देवाच्या एकवटान मेळयता देवाचे उतर
देवाच्या उतरावरवी मात्र पावून देखून देवाचे उपदेश आम्ही ऐकल्यावर पाळल्यावर आम्ही नितळ जाता. इसाया कसो नितळ जालो आम्ही इसायाच्या बुकांत वाचता आवस्वर 6 वळ 5 ते 7. इसायाच्या बुकांत आवस्वर 5 आवस्वर 6 वळ 5 ते 7 पर्यंत. Isaiah chapter 6 verse 5 to 7. इसाया कसलो मनीस आणि कोणा सांगता तो जियेतलो कसली जिनी तो जियेतलो इकडे ऐका तोच सांगता. हांवें सांगचे न्ही, हांवें काही तुमकां काही चिंतून सांगचे या काल्पनीक न्ही. ताच्या बुकांत तोच आमकां सांगता. Isaiah 6 verses 5 to 7 ऐका. तेन्ना हांवें म्हळें हाय म्हजें खाटा. हाय म्हणटा तो, हाय म्हजें खाटा म्हजो नास जालो म्हजो नास जालो. कित्याक हांव एक मेळ्या वंटांचो तोच म्हणटा इसाया. हे दर्शन देवाक पळोवचें दर्शन सर्गीच्या राजाचें ते महिमेचें दर्शन पळोवंक म्हाका फाव जालें. हाय म्हजें काडटा हांव एका मेळ्या वंटांचो मनीस मू आनी मेळ्या वंटाच्या मनशा मदें हांव जियेता. आनी म्हजी इश्टी मेळत हांव सोरू म्हजी इश्टी सोर आमी बेबदो म्हजी इश्टी बेबदे हांव लुटकार ते लुटकार हांव करता अन्याय ते करता अन्याय. पोटच्या कालच्या आनी परच्या पेपरार येवन दोग जाण तातूंत एकलो क्रिस्तांवी आसा. पेपरार दिला नांव कोणा कोणाच्यो लोरयो सोदून सोरून काडन दक्षिण विंगड करन कितल्यो लोरयो सोरन कितल्या जाणांक लुटला. आमी सोर म्हणजे आसले सगळे सोरूत तूं पळया. इसाया तेंत म्हणटा हाय हांव मेळ्या वंटाचो मनीस हाय म्हजें नास जालें मू. आनी म्हज्या दोळ्यांनी रायाक दळपरांच्या सर्वेस्पराक हांवें पळयला. जाल्यार म्हाका पळोवंक भाग म्हज्या रायाक सर्वेस्पराक पळोवचें भाग म्हाका मेळ्ळें गे. आनी तशें तो म्हणटाना हांव फावो घे मेळ्या वंटाचो मनीस हांव दुश्ट हांव खोटो हे म्हाका फावो घे म्हणून तो चिंतून आसतना कितें जाता ऐका. तेन्ना सेराफिमा मदलो म्हणजे देवदूता मदलो चेरूब न्ही सेराफिम तांचे मदलो एकलो वेदी वयलो चिमट्यान काडलेलो एक इंगळो. वेदी वयलो आल्तारी तावन एका चिमट्यान काडलेलो जळसो इंगळो हातांत घेवन म्हजेशी हातांत घेता आनी म्हजेशी येता. आनी ताणें म्हाका म्हज्या वंटांक ताणें तो जळसो इंगळो म्हज्या वंटांक लायलो आनी म्हळें पळय हो तुज्या वंटाक लायला तुजे अपराध काडून उडयता. तुजे अपराध आतां हांवें खाण उडयल्यात. जळसो इंगळो कितें जावन आसा जाणान गे तुमी. वेदी वयलो जळसो इंगळो हाच्या पयलीं तुमी आयकलां गे जेरेमियाच्या बुकांत आवस्वर 23 वळ 29 जेरेमिया 23 वर्स 29 जळसो इंगळो कितें जावन आसा उजो कितें जावन आसा देवाचें उतर. जेरेमिया 23:29 तुमी आयकतात. जेरेमियाच्या बुकांत आवस्वर 23 वळ 29 देवाचें उतर उजो न्ही गाय खडपां पडची हातोडी न्ही गाय. देखून वेदी तावन काडिल्लो तो जळसो इंगळो कितें जावन आसा देवाचें उतर. खंय लायिल्लें ताणें वंटांक मेळ्ळें खंय येतालें पळय थंयच लायलें आनी तो कितें जालो इसाया नितळ जालो. आनी त्या दाळ ताका ताळो आयकलो हांव कोणाक धाडूं. तेन्ना सरस्पराचो ताळो आयकलो. तेन्ना सरस्पराचो ताळो आयकलो. ताणें म्हळें हांव कोणाक धाडूं. आनी आमचे पासत कोण वेतलो. आतां म्हजे पासत आमचे पासत कोण वेतलो. हांवें जाप दिली. नितळ जाल्ल्या इसायान जाप दिली. अबळे हांव हांगा आसा. म्हाका धाड हांव आसा म्हाका धाड. पळया न्ही एका भावाची ल्हानशी हांव तुमकां हें दाखयता कितें सांगता. एक साक्ष तो आस्पत्रांत आसलो. ताच्या पयलीं ताणें म्हजी शर्जार येतर केल्ली आनी ताका तें पेकोडणी जाली म्हळ्यार ताका भलायकी मेळिल्ली. हार्टाचे प्रॉब्लेम आसले तो गूण जाल्लो. 2-3 वर्सां उपरांत ताका परतून कितें फूड पायप आनी कितें श्वासकोशाचे कितें प्रॉब्लेम येवन हांगा मॅड्रास ताका ऑपरेशन दवरलें. तें ऑपरेशन जातना डाक्टराच्या हातांत पारामोस घडली. दोनी पायप काट जाले आनी ताजो जीव रिस्केर पडलो. डाक्टरान म्हळें सड्ड म्हळ्यार 3 दीस. आनी तशें आसतना बायले खबर दिली तुजो घोव वांसाना सड्ड म्हळ्यार 3 दीस. बायल आकांतान म्हाका
राती मध्यान रातीर फोन करणं अशें जालें फादर मरता फादर डॉक्टरान जायना म्हणून फादर अशें भोवमान कितले फावटी म्हाका रात फोन करनासली पण निमाणें तिस वचून गोवाक मेळटाना गोवान म्हणलें उतरां तिका बायले लागीं तूं भियेनाका तूं रडा नाका हांव नितळ जालां आनी हांव तयार आसा मरोंक म्हणलो तो प्रेज द लॉर्ड हालेलुया तूं रडा नाका हांव मरता म्हणून आनी म्हजो कांय भरवसो ना म्हणून डॉक्टरान तुका सांगलां तूं रडा नाका भियेनाका हांव नितळ जालां आनी हांव तयार आसा म्हणलो आनी अंतरलो देखीन भाव भयणीनो कोण नितळ आसा खंयच्याय की तुवें आनी हांवें आमी भियोवची गरज ना कित्याक इसायासाक पळय देवाच्या उतरान ताजे वॉंट नितळ जाले आनी ताकाच ताणें विंचून काडलो आनी धाडलो वय मू तुका आनी म्हाकाय तशेंच ताणें नितळ केलां आमी वाचता पेद्रूचें पयलें पत्र 1 Peter पेद्रूचें पयलें पत्र आवस्वर 2:9 आनी 10 1 Peter chapter 2 verse 9 and 10 देवा तुका तेंच सांगता तुका आनी म्हाकाय देवान विंचून काडलां विंगड केलां नश्ट्यांत हांव न्हू कोट्यांत हांव न्हू वायट आदारतल्यांत हांव न्हू तुका आनी म्हाका आमकां ताणें विंगड केलां आमी विंचून काडलेली परजा म्हणटा पेद्रूचें पयलें पत्र आवस्वर 2:9 आनी 10 पूण तुमी विंचून काडलेली परजा ऐका आमी कोण देवाचें उतर सांगता तुमी विंचून काडलेली परजा रायाळ याजक हांगासले आमी विंचून काडला विंगड दवरला देखून आमी रायाळ परजा आनी रायाळ याजक वर्ग एक पवित्र राष्ट्र आमकां विंचून काड ताणें आपल्या उतरांनी 2 नितळ करून पवित्र केला देखून आमी एक पवित्र राष्ट्र आनी देवान आपणेच दायज करून घेतलेलो लोक देवान तुका आनी म्हाका आपलेच दायज करून घेतलेलो लोक काळोखांतावन आपल्या विचित्र उजवाडाक तुमकां आपयल्या पयलीं आमी काळोखांत आशिल्ले पूण आतां काळोखांतावन आतां आमकां विचित्र उजवाडाक ताणें हाडल्यांत तुमकां आपयल्या देवाची उत्तीम कृत्यां तुमी गजय म्हण ताणें तुमकां विंचल्या देवाची कृत्यां देवाची वर्ती कृत्यां तुमी गाजय पयले काळोखांत आसल्यात आतां उजवाडांत आयल्यात उजवाडांत जाल्लें सगळें तुमच्या दोळ्या मुखार दिसता तुमकां रूप दिसता तें तुमी गाजय म्हणून तुमकां विंचल्यांत आनी ताणें आदीं तुमी एक परजा न्हय आशिल्ल्या पळय आदीं पातकांत आसतना मेळे जावन आसतना तुमी म्हजी परजा न्हय जावन आशिल्ल्यात आनी पूण आतां तुमी देवाची परजा जाल्यात आतां तुमी नितळ जावन पवित्र जावन देवाची परजा जाल्यात आनी आदीं तुमी काकळत जोडूंक ना आदीं तुमी पातकां वरवीं काकळूत जोडूंक नातल्ली पूण आतां तुमकां काकळत मेळ्ळ्या पळय न्ही भाव भयणीनो कितलोय खोटो मनीस आसो दी पूण तो नितळ जावंक शकता कशें पळय आतां तुमी कितले मेळे वस्तू आसले एका दुबेक दिल्या तो नितळ करून दिता तशें ह्या कितें घर मेळ्ळें आसल्यार आतां नवें आयलां पुराय तें घालन गश्टिल्यार पुराय नितळ जाता तशें देखून देवाच्या उतरा वरी कितलोय मेळ्ळो आसो न्ही खोटो आसो न्ही व्हडलो रावडी आनी घाले व्हडलो कितें म्हणटात कठोर धारून काळ जसो आसो न्ही कितें जाता नितळ जावंक शकता पवित्र जावंक शकता बागेवून जावंक शकता आनी देवाक मेसवोवची जिणी जियोंक शकता देखून कोणायकी आमी कंडेम करचे नाका कोणायकी आमी कोणाची आमी झट्टी करचे नाका कोणायकी आमी कितें म्हणटात पूण तांचो सांगात तुमकां नाका पूण तांकांय बऱ्याक येवची वाट तांणी पवित्र जावची वाट तांणी नितळ जावची वाट आसा म्हूण आमकां सांगूंक या तांकां ती वाट दाखोवंक अवकाश आसा देखून भाव भयणीन देवाचें उतर आमी आयकता आनी चड आयकल्या वरी आमी आनी चड परजळ जोडटा प्रकाश जोडटा उजवाड जोडटा आमी भाग्यवंत जाता नितळ जाता आमी हर एका रितीन काळजान म्हणून कुडींत आत्म्यांत आमी निर्दोशी जाताना देव आमचे समय हर एक घडी आसा म्हणलें आमकां भोगता आनी त्या वरवीं आमकां कितेंच उणें आसा म्हणलें समजोवचें ना देखून भाव भयणी देवाचें उतर आयकून आनी चड आमी पवित्र जावया आमची वायट चिंतना आमी सांडया वायट भोगना आमी सोडया आनी वायट साल समकन आदारची सगळ सांडून बऱ्या जिविताक आमी मेट काडया जेजून आमकां वाट दाखयल्या तो जावन सत वाट आनी जिवीत ताजे उतार कोण पाळटा तांकां सेन्स मेळटा म्हणून ताणें आमकां भरोसो दिला देखून त्याच वाटेन चलोवंक देवाचो आदार आमी जोडया आमेन.